दीस सनवार जानेराची 18 तारीख 2025. पहिले वाचप हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप अध्याय 4 ओळ 12 तावन 16 पर्यंत. भावा भयणीनो, देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक तें खरें. पाजिल्ले 2 धारींचे तलवारी प्रास चड कातरूंक शकता तसलें. प्राण आनी आत्मो, संद आनी हाडांचो सार सयत मेकळे करता पर्यंत विदूंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आनी चिंतना ते पारखिता. सगळे सृश्टेंत देवाचे दिश्टी भायर लिपोन आशिल्लें कांयच ना. सगळे ताचे हुजीर उक्तें आनी दोळ्या मुखार सोडोवन दवरिल्लें बरी आसा. त्याच देवाक आमी आमच्या करण्यांचे लेख दिवंक आसा. तर आमी उसरतांव तो भावार्थ थेर सांबाळया, कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक, सर्गार गेला तो जेजू, देवाचो पूत, आनी तो कांय आमचे अस्कतकाये विशीं कणवळाय ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्ही. आमचे बरींच सर्व संगतींनी कश्ट संकश्ट भोगलो तसलो, तरी ताणें पातक केलें ना. तर गरज्या कांताच्या वेळार आमकां दया आनी आधार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाचे कुरपेश ह्या सणाक लागीं सरया. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 18, 8, 9, 10 आनी 15. श्लोक. तुजीं उतरां सौम्या आत्मीक जीव दितात. सर्वेस्पराचें धर्मशास्त्र आयबाविणें जिवाची घटायतें. सर्वेस्पराची नियमावळ विश्वासपात्र नेणाऱ्यांची ती जाणवाय. श्लोक. तुजी उतरां सौम्या आत्मीक जीव दितात. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो हुक्म्यो स्पश्ट दोळ्यांचो उजवाड. श्लोक. तुजी उतरां सौम्या आत्मीक जीव दितात. सर्वेस्पराची भेबिरांत भोव पवित्र, सदांच ती बळटा. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे न्याय नितीचे. श्लोक. तुजी उतरां सौम्या आत्मीक जीव दितात. म्हज्या तोंडांतली उतरां, म्हज्या काळजांची चिंतना तुका मानवो सर्वेस्परा, म्हज्या खडपा, म्हज्या तारका. श्लोक. तुजी उतरां सौम्या आत्मीक जीव दितात. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक, बंदेंत आशिल्ल्यांक सुटका दिवंक सर्वेस्परान म्हाका धाडला. सर्वेस्पराक जय जय. शुभ वार्ता. सामारकाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 2 ओळ 13 तावन 17 पर्यंत. जेजू परत्यान सरोवराचे वेळेर गेलो. तवळ लोकांच्या जम्यान ताका वेडो घालो आनी तांकां ताणें शिकवण दिली. वाट धन तो फुडें वेताना आल्बेवाच्या पुताक लेवीक सुका काट्यार बसून आसलो ताणें देखलो. ये म्हज्या फाटल्यान म्हळें जेजून ताका. लेवी उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा भितर जेवणार आसतना साबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी जेजू आनी ताच्या शिसासांगाता पंक्तीर बसले. कित्याक असले साबार जण जेजूचो पाटलाव करतले. फारिजेवांच्या पंगडाक मेळलेल्या शास्त्र्यां मदल्या थोड्यांनी जेजू सुंकागारां आनी पातक्या सांगाता जेवता तें पळोवन ताच्या शिसा लागीं म्हळें, तुमचो मेस्त्री सुंकागारां आनी पातक्या सांगाता खाता जेवता कित्याक? हें आयकून जेजून ताका जाप दिली, भलायकी आशिल्ल्याक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्ही.
देवाचें उत्तर हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. आयच्या वाचपान सांत पावल देवाक एक नांव दिता, आमकां आपोवचो देव. आयचे सुवातेंत लेवीक जेजू ताचो शिस जावंक आपयता. ताचें नांव मातेव. मातेव म्हळ्यार देवाचें दिरवें. नांवां ताकीद सूंक वसुली कामांत तो मग्न जाल्लो. रोमी सरकारा खातीर लोकांतावन तो सूंक वसूल करतालो. जुदेव लोकांक सूंक वसुलेगार नापसंद आसून ते तांकां उक्त्यान द्वेशिताले. जेजू मातेवाची वृत्ती पळयना. तो ताच्या अंतस्करणाची परिक्षा करता. तो ताका ताचो शीस जावंक आपयता. हो वर्तो संदर्भ मातेव ताच्या सांगात्यांक जेवण दिवन ताबाजानाचेर सेता. मदर तेरेसा सांगता, देव आमकां जैतेवोन जावंक आपयना. तो आमकां आपयता विश्वासपणाच्या जिविताक. देव जाणट्यांक आपयना. तो आपयलेल्यांक जाणटे करता. तुजी जिणी मोलादीक, तुजें आपोवणें वर्तें. तुका आपोवणें दिवचो देव अपरिमीत. तुजें जिवीत गरजे भायल्या संगतींनी मेतेर जावन विबाड करिनाका. सोम्यान आपयलेल्या सुंकागारान ताची जिणी ताणें विबाडूंक ना. ताचें जिवीत जेजूक अर्पून ताणें भाग्यवंत केलें.